संतोष परीत काळजा आणि मोगा बरी एकवटान भक्तीन आमी सर्या भितर देवाच्या मंदिरात कैसर दोगवाते मोजे नावे संगी मेळटा थंयसर हांव आसा सदां तांचे मोदेगार जेजूचे उतर आमकां प्रेरण दितले ताच्या नांवान आमी कितें मागता तें मेळटले संतोष परीत काळजा आनी मोगा परीत एकवटान भक्तीन आमी सर्या भितर देवाच्या मंदिरात बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो देवाक अर्गां दिवंक तशेंच ह्या पवित्र बलिदाना मुखांतर आत्मीक गठाय जोडोवंक आनी आमच्या जिवितांतली सर ते सवा सर्गी बापाच्या पांयां तळा दवरूंक ह्या पवित्र आल्तारे मुखार आमी हजर आसाव भाग्यवंत कुर्साक समर्पिल्ल्या ह्या पवित्र आल्तारी मुखार रावून हें पवित्र बलिदान भेटयत आसतना तो सुदेव आमची मागणी स्विकार करून दी आमकां जाय आसली बेसांवां दिवन दी म्हणून मागया पती जावन ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमची सर्व ते सवां ताच्या पांयां तळा दवरया आमकां ह्या मारेकार पिड्यांतले निवार आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक सोर वायट विघ्नांतले तूं पयस दवर म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया हें पवित्र बलिदान नितळ काळजान भेटोवचे खातीर आमच्या जिविताचें मावल्यामापन करया जर खंयच्याय तरान देवाच्या कुशेक खालतीमान आमी घालूंक ना देवान आमकां दिल्ली जबाबदारी बऱ्या तरान पाळूंक ना हे खरे क्रिस्ताचे पाटलावदारी जावंक आमी सलवल्यांव जाल्यार सोम्या आमकां बक्षी म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया हें पवित्र बलिदान नितळ काळजान भेटोवचे खातीर आमी आमच्या पातकाची दूख दवरून सांगता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवंत सदां संकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो आमेन. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर
महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिलवासा तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया आमच्या सुरगर्सां पासत मागया कनवळ्या बापा तुझ्या भुरग्यांचेर दयाल दीस घाल तुझ्या कुरपेच्या देण्यांनी तांकां अदीक अदीक बर बावर्तान बरवशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आजना सदांच पाळोवंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवो चलयता सासनाच्या सासना जणवयाच्या पुस्तकांतले वसाप कित्याक सगळ्यांची जतनाय घेतलो तुजे भायर दुसरो कोणूच देव ना तुवें आनी ती न्याय निर्णय करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्याय देवा मुखार रुजू करून दाखोवची गरज ना कित्याक तुजी पदवी तुज्या नितीवंतपणाचें मूळ सगळ्यांचेर तुका आसा तें धनीपण तुका सगळ्यांची दया करूंक लायता लोक तुजे सर्व पदवेदारपण मानून घेना तेन्ना तूं तुजी सकत दाखयताय आनी ताची वळख आसुनी उद्धटपण दाखयतल्यांक तूं शिक्षा लायताय पूण सक्तेन तूं भोव व्हरतो जाल्यारी मोवळायेन तूं नीत करताय आनी व्हड दयेळायेन आमचेर अधिकार चलयताय कित्याक तूं तुजे कुशे प्रमाणे तुजी पदवी दाखोवंक शकताय असल्या वेव्हारा वरवीं तुवें तुजे परजेक शिकयलें प्रामाणीक मनशांनी दयाळाय सोंग जाय म्हूण तांकां दाखोवन दिलें पातकांचें प्राचीत करूंक तूं तुज्या भुरग्यांक अवकाश दिताय म्हूण तुवें तांकां बरवसो दिलोय देवाचें उतार हें देवाचे तूं देवा दुलोबानी कनवळो तूं देवा दुलोबानी कनवळो तूं देवा दुलोबानी कनवळो
तुका उलो मारतल्या थंय दया मायेन भरलोलो म्हज्या मागण्या कांदी सर्वेस पोरा मुझे कलते विनोनेक साबदी तूं देवा दुलोबानी कनवळो सर्वेस पोरा तुका नमान करूंक सर्व राष्ट्रा मुखार सरतली तुझ्या पाया पडून तुझे नाव वाकणतली कित्याक महोन्नत आनी महत् कार्यां चलयता तूं एकलोस वय तूं एकलोस देव तूं देवा दुलोबानी कनवळो तूं देवा दुलोबानी कनवळो सर्वेस पोरांचे जय हालेलुया सर्वेस पोरांचे जय हालेलुया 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 सर्वेस पोरांचे जय हालेलुया बापा सर्गा संवसाराच्या दनिया हांव तुका अर्गां दिता कित्याक सर्गींच्या राजाचे गूण तुवें ल्हानांक उक्ते केले सर्वेस पोरांचे जय हालेलुया सर्वेस पोरांचे जय हालेलुया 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 सर्वेस पोरांचे जय हालेलुया सर्वेस्पो तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे आसो सामातेवा प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जेसून तांकां आनी एक वपार सांगली सर्गींचे रास अशें म्हणयेत एकल्यान आपल्या शेतान बोरें बी वंपलें पूण सक्कड न्हिदोन आसता ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेर वंपून गेलो पालवी फुटोवन कणसां येताना नेरी दिश्टीक पडली तवळ दनयाचे वावराडी येवन ताचे लागीं म्हणाले दनया तुज्या शेतान तुवें बोरें बी वंपुल्लें न्हय तर तांतूं नेर खंय तावन आयलो दनयान जाप दिली एक दुस्मानाचें काम दायजय हें तर आमी वचून तो हुमटून काण रास घालुवे म्हणून वावराड्यांनी ताचे लागीं विचारलें तो म्हणालो नाका नेर बुड्डितना सांगातास तुमी गोवी उमटिशात लुवोण पर्यान दोनी सांगाता वाडोवंक सोडा लुवणे वेळार लुवतल्यांक हांव सांगतलो पयलें नेर एकठांय करा आनी उज्याक लावंक पेंड्यो बांदा उपरांत गोव म्हज्या तुप्यान बरा देवाचें उतर हें वागणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त तें म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो दिसपरतें आमी न्यूज पेपर्स वाचता या TV न्यूज पळयता न्यूज पेपर वाचतना TV न्यूज पळयतना आमकां कितें भोगता कितलें वायट ह्या संवसारांत बरोवन गेलां कितलो अन्याय लोक एकामेकाक करता कित्याक संवसार असो जाला म्हणली सवालां कालच्या दिसा आमच्याच बेलतांगडी परिसरांत घडिल्लें घडीत 90 वर्सांच्या एका प्रायस्त स्त्रियेक तिचो पूत आनी तिचो नातू घरांतले वोण भायर घालतात आनी तिका मारतात
हे घडीत वाचत असतना सबारांक सबार सवालां आयल्यान जावंक पुरो. प्रत्येक सवाल जावन आसा असलें वायट घडत आसतना देव कित्याक वगोसो बसला, देव कित्याक कांयच करिना म्हणली सवालां आमच्या मतींत येतात जावंक पुरो. ह्या सवालांक आयची लिथुर्जी प्रत्येक जावन आयचे देवाचे उतार सारकी जबाब दिता. आयचे पयले वाचप आमी आयकलें जाणवायेच्या ग्रंथांतलें. हो जाणवायेचो ग्रंथ जेजू जल्माच्या 50 वर्सां आदीं बरयल्लो. जुदेव लोकां खातीर हो बरयल्लो. जुदेव लोक हेणे तेणें शिंपडून आसलो आनी प्रत्येक जावन इजिप्तांत आसलो तो लोक इजिप्तांत आसल्या त्या संस्कृतेक वळख जाल्लो. तांच्या चिंतपाक बुलिल्लो सबार जाणां तांचो भावार्थ सांडच्या त्या स्थितीर आसतना जाणवायेचो ग्रंथ बरोवपी आपल्या बरपा मुखांत्र तांकां फाटी देवा सरशी येवंक आपोवणें दिता. तांच्या जिवितांतलें वायट सांडून बरी जिणी जियोवच्याक तो आपोवणें दिता. 3 संगती आयच्या पयल्या वाचपांत तावन आमी जाणा जावच्यो तसल्यो. पयलें, देव अगणीत काकुळदार, व्हड महिमेन आसचो तो. दुसऱ्यान, मनशाची अस्कतकाय. आनी तिसऱ्यान, ह्या अस्कत मनशांक देव पयस लोटिना, बगार तांकां तो पाटी हाडटा. प्रत्येक जावन आयच्या पयल्या वाचपांतलें निमाणें उतार. पातकांचें प्राजीत करूंक तूं तुज्या भुरग्यांक अवकाश करून दिताय. वैमोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आमच्या सवालाक हांगासर जाप मेळटा. देव आमी पाताक केल्ल्या कुडले, वायट केल्ल्या कुडले शिक्षा दिना, बगार आमकां बरें जावंक अवकाश दिता. आयचो किर्तनकार कितें म्हणटा? तूं देवा दुलोप आनी कणवळो. ह्या किर्तनांत देवाची सोंसणीकाय, देवाची मोवाळाय, देवाचो मोग आमकां दिसून येता. किर्तनकार आपल्या उतरांनी देवाचें वर्तेपण आमच्या मुखार दवरता. आयचो वांजेल आमी आयकलो मातेवाच्या सुवार्थेंतलीं ती उतरां. जेजू एक वोपार आपल्या शिसा मुखार दवरता. ती वोपार कित्या पासून जेजू वापरता? कारण इतलेंच, जेजू बोवारी आसले, थोडे जाण बरे आसले, पूण सबार जाण वायट जिणी जियेतले. आनी त्या तांच्या जिविताक सरी जावन ही एक वोपार जेजू तांचे मुखार दवरता. बरें बी गोव जावन बदलता, वायट बी नेर जावन बदलता. वावराडी येवन विचारतात, ती नेर आमी काडी जैगी ना म्हणटा देव. धनी ती तशीच वाडोवंक सोडा. असो अर्थ देव सोंसणीक, देव दयाळ आमकां अवकाश दिता नवी जिणी जियोंक. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें मौल्यमापन आमी करून जाल्यार एक पेपर आनी पेन काण घेवन आमी बुद्धी प्रकाशाक पावल्या त्या घडये येतावन आजून वरेक आमच्या जिवितांतलीं पातकां ती चोर बरोवंक जाल्यार कितलीं पुठा आमी बरे जे पडात. कितलीं चोर आमी पातकां केल्यात. तीं पातकां मोतीक हाडटा आसतना खंडीत जावन आमच्या दोळ्यांत दुखां येतलींच. कित्याक इतलीं पातकां करुनूय देवान म्हजेर दया दाखयल्या, देवान म्हजेर आशिर्वाद वतला, देवान म्हाका शिक्षा दिवंक ना म्हणलें खंडीत जावन आमकां समजतलें. वय आमचो देव शिक्षा लावचो देव न्हय, आमचो देव एक मोगाळ बापय. आमी पाताक करता आसतना तो बेजार पावता तें खरें, पूण आमी हर एकल्यांनी ताच्या भुरग्यांनी बरी जिणी जिये जाय म्हूण तो आशेता. आयच्या वोपारींत ही बोगणां जेजू आमचे मुखार दवरता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो,
आमच्या जिविताचें मौल्य मापन आमी खरी जाय आनी आमचें जिवीत आमी बदली जाय म्हणून आयचे देवाचे उतार आमकां आपोवणें दिता. तर आमी कितें करया? पयल्यान पयलें आज आमी एक निर्धार करया. आज तावन एक नवी बरी जिणी हांव जियेतलो. देवाच्या कुशेक खालतीमान घालन हांव जियेतलो म्हणलो तो निर्धार करया. दुसऱ्यान म्हाका बरें करूंक मेळलो तो अवकाश हांव गळचितलो. म्हज्या पेल्याक खंयच्या सोर तरान बरें करूंक साध्य आसा तें हांव करतलो. तिसऱ्यान आस्तावन एक देखीबरीत व्यक्ती जावन म्हजी जिणी हांव जियोंक प्रयत्न करतलो. सासवाच्या त्या झाडा बरी दुसऱ्यांक म्हज्या जिवितांत एक आसरो हांव दितलो. पिठान बरशिल्ल्या खमीरा बरी दुसऱ्यांचें जिवीत फुगोवच्याक कितें सर करूंक आसा तें हांव करतलो म्हणलो निर्धार घेवया. आनी खंडीत जावन आमचें जिवीत अर्थाभरीत आनी फळां भरीत जातलें. आमचो देव आमकां शिक्षा लायना, बगार आमी बरे जायजे म्हूण तो आशेता. देखून आमच्या जिवितांत हे तीन निर्धार घेवया. सदांच बरें आमी विंसया, बरे व्यक्ती जावन आमी परजळया. तसलें जिवीत जियोवच्याक गरज आसा ती करपा ह्या पवित्र बलिदाना वेळार तस्सो जेजू म्हाका आनी तुमकां दिवन दी म्हणून मागया. उबे रावया. त्रिएक देवा थंय आमचो भावार्थ आमी उसारया. सत मानता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभोवलो, अंकवा मरयेतावन सल्मालो, पोन्स पिलाता काल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गाक सोडलो, सर पदवेदारा देव बापाच्या उजव्या बसला, थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे मुक्साने, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. देव आमचो बाप दयाळ, मोवाळ, काकुळदार जावन आसा. आमी ताच्या भुरग्यांनी ताचे कडेन मागा जाय आनी मागिल्लें सर्व तो आमकां दिता म्हणून ताच्या पुता जेजूनच आमकां सांगलां. तर व्हडा भावार्थान खालतेपणान आमची मागणी ताच्या पांयां तळा दवरया. आमची जबाब, बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता पवित्र सभेचो श्रेश्ठ वडील जावन आसल्या पापा फ्रांसिसा पासत, सर्व गवळी बापा पासत, सर्व धार्मीक मुखेल्यां पासत ह्या आधुनीक काळार तांच्या देखीबरीत जिविता मुखांत्र तांचे ताबेन दिल्ल्या हर एकल्याक आदर्श जावन तांणी जियोवच्याक गरज आसा ती दैवीक खाकूळ प्रत्येक जावन पवित्रत्म्याची ससाय तांकां लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता संवसारभर अशा सर्व राजकारभाऱ्यां पासत आधुनीक काळार लोक नाना तरान कस जाता. ह्या राजकारभाऱ्यांनी तांचे ताबेन आसलो तो अधिकार लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वापरून लोकांचे कस हाळू करच्याक, कितें सर करूंक आसा तें सर करच्याक तांकां बरें मोन आनी उर्बा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता आमच्या भारत राष्ट्रा पासत. भारत राष्ट्र ह्या दिसांनी विशेष परिस्थितीन कस्तोन आसा. सबार लोक दुबळीकायेन वळवळटा. सबारांक काम ना. आर्थीक परिस्थिती बेजारायेची कश्टांची जाल्या ह्या आधुनीक समाजेन राजकीय मुखेल्यांनी तांकां मेळिल्लो तो अधिकार लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वापरूंक एक बरें शांती समाधानाचें भारत राष्ट्र बांदून हाडच्याक, कितें सर करूंक आसा तें करच्याक तांच्या मोतीक उजवाड दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागता आमच्या फिरकस कुटुंबा पासत गांवांत तशें परगांवांत आशिल्ल्या फिरकस कुटुंबाच्या सर्व सांद्यांक तूं बऱ्या भलायकेन सांबाळ. ह्या दिसांनी कोरोना पिडे नमती सगळो संवसार कसतात आसतना आमच्या फिरकस कुटुंबाच्या सांद्यांक प्रत्येक तुजे आशिर्वादान तूं दी. तांकां सोर वायटा विघ्नांतले निवार, बरी जिणी जियोवच्याक गरज आसा ती आशिर्वादां तांकां तूं फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा
आमी मागताव आमच्या कुटुंबांतल्या हर एकल्या पासत दिसपडतो ग्रास जोडच्याक आमी करसो तो वावर तूं फळां बरीत कर. आमच्या कृशेचे तुजें बेसांव घाल. ह्या दिसांनी तुवें बरो पावस आमकां दिवन आमकां तुवें आशिर्वाद दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता आसतना मुखल्या दिसांनी आमकां ह्या पावसा वेळार गडगड्या जगल्यान्यांतलें वारें वादळांतलें तूं निवार. आमच्या जानवरांचें तुजें बेसांव घाल. दिसपडतो ग्रास बऱ्या तरान जोडून आमच्या कुटुंबाचें पालन पोशण बऱ्या तरान करूंक आमकां फावो कर म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागतां तुजो आशिर्वाद आमच्या फिरगस कुटुंबांतल्या भुरग्यांचेर तांच्या मोतीक उजवाड दी. तांकां मेळिल्लो तो वेळ बऱ्या संगती खातीर वापरूंक तांकां तुजी कृपा दी. आमच्या तरणाट्यांक बऱ्या फुडाराक तूं पावय. सर वायटा विघ्नांतलें तांकां निवार. प्रतीक जावन वायट सालींतलें तांकां तूं पयस दवर. परगवांत वावर करच्या आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या सांद्यांक जाय आशी ती बरी भलायकी मोतीक समाधान तूं फावो कर म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागतां आमच्या फिरगस कुटुंबांतल्या आनी आमच्या मोगाच्या सोर प्रायस्तां पासत पिडेस्तां पासत तांची उथर प्राय आनी पिडा सोसूंक तांकां कृपा दी. तांची मोगान साखरी करूंक आमकां बरें मोहन दी म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी मागतां आमचे लागीं मागणें विसारल्या हर एकल्या पासत सबार जाणांनी नाना त्या गरजां पासत मागणें विसारलां. सबार लोक नाना त्या पिडयेन कसता. सबार लोक ह्या काळार भियेला. ह्या सर्वांक मोगाळा बापा तुज्या पांयां तळा दवरता. ह्या सर्वांचे मागणें तूं आयक. तांकां जाय अशें मोतीचें समाधान, तांकां जाय अशी ती बरी भलायकी, तांकां जाय अशी ती आशिर्वादां दराळ मापान तूं दी म्हूण मागतां. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमी तुज्या पांयां तळा दवरली सर प्रार्थना दयेन मानून घे. आमी मागलें आमकां तूं फावो कर. या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटयतावी काणीक बापा उंड्या वायनाची, भक्तीन समर्पिता ही काणीक मोगाची. काणिका संगी भेटयता जिणी आमची, स्वीकार करून पावन कर भेटवणी आमची. स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची, मोगासोर उपकार जावं तुका भेटोवची. सर्गीच्या देण्यानी बरजिणी आमची, कृपा दी जियोच्या जिणी मोगाची. स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची, मोगासोर उपकार जावं तुका भेटोवची. सर्गीच्या देण्यानी बरजिणी आमची, कृपा दी जियोच्या जिणी मोगाची. मोगाळ बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें पवित्र बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावच्याक मागात. इन तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनान मैमेक आमच्या नखे भोयसवेच्या दबाक सरस्पवर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आदी मागां वेगवेगळ्यो बलयो तुका भेटोवंक तुज्या परचेक तुवें फरमायलें. त्यो सगळ्यो आतां संपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें संपूर्णायेक पावयलोय. तो जेजूचो याजन आज आमी तुका भक्तीन ओपताव तो दयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या देण्यांचेर तुवें आशिर्वाद घालोय, तशेंच आतां आमची जण एकल्याची भेटवणी पवित्र कर आनी ती समेसाचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सब काळी आनी सब तय
आमी तुका दिनवासूंक फावो हो खायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पातकी मनशाची दया करून ताणें अंकवारी मर्येतावन जल्म घेतलो खुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dărbaran so सर्वेस portu. Sărgani संसार बोला तुझ्या वैभवा, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावन ती आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीच्या वांसतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good purgatoria. Sumya Jesu tuje maran, ami samaramta, tuje punajivan pon, ami परगटा तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल सुका समर्पितां तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा आख्ये पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवोन बापा पीठ पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यासकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवचें भाग फावो कर
आमा सुमेसांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये संगती भाग्यवंत सुसेते सोपती भाग्यवंत दमदुता आनी सुमेस भक्तां बराबर सासाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन आमेन आमेन. जेजून आमकां मागोंक शिकयलां ते मागणे व्हडा भावार्थान सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलें विघ्नांतलें नालिसायांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय समाधान बरी भलायकी आमकां दी. सगळींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान तरेकतल्या आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्नाक. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण हांगासर हजर आसल्या आमच्या सुमेसांच्या भावार्थाचेर तुजी दीस घाल. तुज्या मोगान तुजी शांतीन तुज्या एकवटांत आमकां सांबाळ. तुजी येता आनी रासभर चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती वांटून घेवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे. आमकां शांती दे. पळया जेजू देवाची ही शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणें मेळिल्ली आमी हर एकलो सुभागी. सम्यान तुमचे कडेचे म्हाका पवना पूण त्या उतरांत म्हज्या आत्म्या भलायकी मेळटली. सोमिया जेजू स्वागत तुका दुर्बोळ्या काळजान म्हज्या. रक्तामसान तुझा म्हाका दादोस कर तूं जेजू म्हज्या. भुकेल्या लोकाची दुर्गत पळय वाट
वाडले तांकां उंड्या मसले उंडो तूं सर्गीतां देवलोलो सात्विक जिवीत हाडून आयलोलो ये जेजू काळजान म्हज्या भुगता बै जीवनान तुज्या ये जेजू काळजान म्हज्या भुगता बै जीवनान तुज्या या भोव पवित्र घडये म्हज्या काळजान पवित्र येवकारेसा रुपार हजाराच्या भोव मोगाळा जेजू तुजे मुखार हांव सरपडटां तुका आराधन करता म्हजी अर्गां होगळाप दिनवासनी काळजांत तावन तुका भेटयता कितें व्हरतें भाग म्हजें सोम्या तुका सर्गा संवसाराच्या दुनयाक देवाच्या एकल्यास पुताक म्हज्या काळजांत घेवचें हांव ना फोवो तरी म्हज्या काळजांत बिडार करच्याक तूं कोरोसो हजार आसाय भोव मोगाळा जेजू म्हजे सांगाता राव म्हूण तुजे लागीं हांव परतां कित्याक तुजे विणे एकच एक घडी सयत हांव जियोंक शकना म्हज्या जिविताची हर एक घडी तुज्या हातांत आसा हांवें काडचो तो स्वास तुवें दिल्लें देणें जावन आसा हांवें काडचें तें मेट तुज्या सक्तेन तें जावन आसा म्हज्या जिवितांतलें हर एक तुवें दिल्लें तें देणें जावन आसा भोव मोगाळा जेजू सदांच तुजो पाटलाव करूंक बरें कितें आसा तें विसरून काडूंक सर वायटांतलें पयस रावोंक जाय आसली आत्मीक घटाय म्हाका तूं दी ह्या प्रत्येक कश्टांच्या काळार संवसारी संगतींक संवसारी पिडेक भियेन आसतना बगार तुजेर म्हजो बरवसो दृढ दवरून तुका लबदून रावून जियोंक म्हाका शिकय 4 दिसांच्या ह्या संवसारांत म्हजी दिश्ट तुजेर कणसोन तूं कितें दिताय तें मोगान स्विकार कर जियोंक गरज आसा ती करपा म्हाका तूं लाभय हांवें जल्माल्या घडयेतावन आजून पर्यंत तुवें म्हाका सबार तराच्या पिडे शिडेंतलें निवारल्या खातीर सबार तराच्या अनवरांतलें अवघडांतलें पयस दवरल्या खातीर म्हजी मोगान जतन कर ह्या घडये म्हणसर म्हाका तुवें सांबाळल्या खातीर भोव मोगाळा जेजू तुका जावं अर्गां तुका जावं महिमा तुका जावं स्तुती सदां सर्वदा आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगाची दिस्त घाल सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलाय तर आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत धरूंक आमकां करपा दी या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार नमन तुका सर्गाराणये आमा परदेशांचे माये आसांव पैणार मागता उपकार कंते दुखी विघ्नानी वार क्रिस्ता माये दर्या सुक्रा पाव तूं पैणाऱ्या पाव म्हाका पाव तूं पैणाऱ्या पाव
उपकार बरे आशीर्वाद देव आमकां. भगिवन कुर्सा काकूद आमचे कर आमचे देवा आमच्या बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे